नमस्कार. हांव प्रकाश गांवकर, जुलतावाडी फार्मर्स ग्रुपाचो एक मेंबर. जे शेत फील्ड आहा ते आमची 33 फॅमिलीची एक कॉमन प्रॉपर्टी आमची. ती आमी खुबशीं वर्स 20 वर्स मायज सुमार आमची बेजार आहलें, कांय करनासले. तेजे पयलीं 20 वर्सां पयलीं आमचे जाणटे जे आसले, म्हाजे बाबा जावं ते आजी आसले, तेमी शुगर केनाचे ऊस लागवड करून केल्ली. मदें कांय कारणास्तव तें बंद आसलें. तेजे नंतर आमचे दिलन सर आयलो आमचे कडेन. तेणें सांगलें की ICARचे एक प्रोजेक्ट आहा ट्रायबल सब प्लॅना अंडर. तेन्ना ट्रायबल जे लोक आहा तांकां आमी एक प्लॉटाक काजू घालून दिता आनी बाकीचे. तेजे नंतर ते देसाय सराक हांगा घेवन आयलो आनी देसाय सराच्या लिडरशिपाक हेजे खाला आमकां हो काजूचो प्लॉट तेमी मेळून दिलो. फस्टाक 2018 आमचो फस्ट जेन्ना आयले तेन्ना आमी मिटींग घेतली. 33 फॅमिली सगळे एक कडेन येयले आनी तेमी एक मतान आमी हो प्रोजेक्ट हांगा करचो अशें ठरयलें. तेन्ना देसाय सरान आमकां मार्गदर्शन केलें आनी वेगवेगळे वरायटीचे काजू ज्यो आसा त्यो आमकां तेमी सांगल्यो कशें कशें लायल्यात, कशें जातल्यो म्हणून तेमी सगळें मार्गदर्शन करून आमकां हें केलें. तेजे नंतर आमी हांगा हे प्लॉटार काम स्टार्ट केलें. 2008 जेन्ना आमी लागवड केली तेन्ना काजू बारीक आशिल्ल्यो आनी सगळे आमकां ICARन प्रोवायड केल्यो. तेन्ना फस्ट 1-2 वर्साक आमी थोडेशें इंटरक्रॉप हांगा घाले. मिरची लागवड केली, तशेंच कणगाचे प्लॉट केलो. तसोच आमी मकाय दिल्ल्यो तेमी. मक्याचेंय आमी उत्पादन घेतलें हिंगा. तितूंतल्यान थोडे आमकां पयशे मेळपाक लागले. तितूंतल्यान आमी आमचे फॅमिलीचे कांय गोश्टी आमी बागोवपाक शकले. तेजे नंतर जशें जशें ही काजूची झाडां व्हड जावपा लागली, जेन्ना ती प्रोडक्शन दिवपा लागले आमकां, तेन्ना आमी आमच्या ग्रुपाचे जे सगळे मेंबर आसले ते येवन हांगा काम करपा लागले, क्लिनींग करपा लागले. आनी वर्साक 2 पाटी आमी ग्रास क्लिनींग करता. तितूंत आमकां ICARन आनीक हेल्प केली म्हणटकी ती 2 कटरां दिलीं आमकां, ब्रश कटरां जे क्लिनींग करपाक. तेजे नंतर आमकां पावर ट्रिलर दिलो 12 HPचो. तेजे वेगवेगळे आनी खुबशे आमकां मटेरियल दिलें, जेणे करून आमकां हे प्लॉट फुडें बरे तरेन प्रोडक्शन हाडपा खातीर आनी आमकां उत्पन्न चड मेळपा खातीर तेमी आमकां खूब हेल्प केलो. तेजे नंतर 2022 जेन्ना काजू लागपाक प्रोडक्शन येवपाक स्टार्ट जालें तेन्ना आमचे सगळे लोक येवन आमी ते काजूची बोंडां आनी काजू बियो सगळे एकठांय करून काडून आमी काजू बियो सोसायटी व्हरून दिवपाक लागले. तेजे नंतर जी काजूची बोंडां आसली तेजी आमी रोस काडून फेणी काडपाक लागले आनी फेणी आमी सप्लाय करपाक लागले. तितूंतल्यान आमकां कांय उत्पन्न मेळ्ळें. तशेंच आतां फस्टा वर्सा आमकां एक 2 क्विंटल सुमार मेळ्ळी फस्ट 2022. मागीर 23 वाडलें आमची इन्कम, सादारण 5 ते 6 क्विंटल जाल्यो. आतां सद्याक गेले ते 24 ह्या वर्साक आमचे सादारण 70 क्विंटल सुमार मेळ्ळ्यो. सादारण 2 लाख उत्पन्न जालें. तशेंच आमची फेणीची कॅन आहा, फेणी सुमार 20 कॅनाची सुमार मेळ्ळी आमकां तितूंतल्यान. तशेंच आमचे हे आतां ह्यो काजूचो प्लॉट आसा तो 5 हेक्टराक आहा. तेजे आनीक 5 हेक्टरां आमचे बाग आहा, माडाची झाडां आहा. तितूंत आमकां ICARन आंब्याची कलमां दिली. एक 150 सुमार आंब्याची झाडां आहा बरी क्वॉलिटीची. ती सद्या ह्या वर्साक आमकां आमी बऱ्यापैकी आंबे दिले. आनी तशेंच मिरयाची झाडां दिली, जायफळाची दिली आनी वेगवेगळे. आनी वर्सान वर्स आमकां ICAR सारे दिता तांकां झाडांक तेजें उत्पन्न वाडपा खातीर. पयलीं भितर आनीकय केळी आहा आमचे, बाकीचे आहा, ते आमी सगळे भायर विकून तितूंतल्यान जे इन्कम मेळटा ते आमी ह्या परत माडाक जावं काजूक जावं कितें जर जाय, सारें जावं बाकीचें जाय कितें जाय तें हाडून आमी हें करता. देव बरें कर.